देव बरी सांज दिवं सगळ्यांक तुमकां. देवाक दिनवासी या वाखण या आनी कुशालकायेन हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक सगल्यांनी पवित्रित्वेच्या नांवान ही सुरवात आमी दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी आमच्या जेजू क्रिस्ताची कृपा त्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सोवी आसूं. प्रितीच्या भावा भयण्यांनो, ह्या उजवाडीत नव्या दिसाची कृपा आनी शांती तुमकां आवडेता. आयज आमच्या गोंयांत पवित्र सभा धोमप्रांतीक जेजूचे वळखीचो दीस समारंभता. आयच्या सेवाधर्माचो विशय थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. जरूय ह्या वर्सा भावार्थ्यांक जेजूची वळोवंक सदांचे बरी घेवंक सैग मेळूंक ना. तरी पूण लोकसंपर्क साधनाच्या आदारान जेजूची वळोवंक भावार्थ्यां मेरेन पावूंक वेगवेगळे खातीर जबाबदारेन वावुरली. क्रिस्ती धोम शिकवण्याचे केंद्र आपल्या हातांत घेतलेली जबाबदारी अदीक करून आवय बापय देव संदेशकारा आनी दोतोनीच्या भुरग्यां सगळें पाळूंक भारी वावुरले. आयची समारंभांनी जावन आसा तेंगशी ह्या सगळ्या भावार्थ आकारण्याच्या वावराची जेजू बापाची वळोवंक सगळ्या पावूंक वेगवेगळे तरेन वावुरलो. तशेंच तो एकच गांवांत वा एकच जाग्यार रावूंक ना, पूण गांवांनी आनी नगरांनी भोंवून आपलो संदेश परगटतालो. शिसामणी जेजूच्या पावलांनी चलून ताचो बरो वावर संवसारांत चालूच दवरलो आनी ताचें गोवाय जालें. आमचो गवळी बाप ह्या वर्साचे गवळीक चिटीन जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उलो मारता. ह्या गवळीक आनी दोतोनीच्या वर्साचो विशय म्हणल्यार तुमी म्हजें गोवाय. ह्या विशवाच्या उतरांची आमी समजुनी घेवया आनी कोण पुरी आमच्या जेजूचे नीज गोवाय जावंक जाता तें निलायुया. म्हज्या प्रिचेश्टनो, भुरग्यान वाचलां, जायते प्रयत्न केल्यात, शाबासकी ताका दिता. आयज दोतोनीचो दीस, कॅटेगेटिकल डे, आनी ताणें विशय आमकां सांगला, उगडास केला. जेजून आमकां आपयल्यात आपले गोवाय जावंक. आनी गोंय जावंक हो वावर आमी कोत्तना जायत्यो आमकां आडकुडी येतल्यो. त्यो आडकुडी जेजू पयस कोत्तलोच आनी कोत्ता. तर आमी जेजूच्या हातान आमचें जिवीत घालूंक, आमकां सगळ्या वायटांतल्या निवार म्हूण मागून आमी ताचे खरें गोंय जावंक आमकां काळजी, आमकां बोड मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतेली जावंक ह्या वेळार आमी जायत्या बसांनी देवाचेर, एकामेकाचेर, देवाच्या वावराचेर जायतें वायट केलां. ताचो गुडास करून दूख धरून बोगसणी मोवंक आमी तयार जावया. खालतिकायेन आनी दुखी बरीत काळजान बाराबर म्हणुया. हांव पत्की सूर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. त्रिएका देवाक वाखाणून म्हणुया. मोहिमा देवाक सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सुर्गींच्या रया, सूर पदवीदार देवा बापा,
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या तोर वैभवा पसत आमी तुका वाकणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाची शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. सगल्या वायटांतले आमकां निवार आनी आमी तुजे खरें गवाय जावंक तूं आमकां काळजी दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी आतां राजवट चलयता सासणेच्या आसनांक. पयलें वाचप जॉबाचें पुस्तकावयलें वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक वजें न्हय आनी ताचे दीस कश्टा वयले वावराऱ्याचे कशे न्हय. गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचेर चिंता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने वापो जाले आनी दुखी कोणटी भायर म्हाका आनीक कांयच ना. अंतुर्नार पडून हांव चिंता केन्ना दीस उडयतलो, पूण रात सरून सरना. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटा. विणप्याचे सुद्दां गाडी परस म्हजे दीस वेगी धांवले आनी बोरवांचो दवरनिसांता ते सोडले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतर हे. जबाब जावन दी. सर्वेस्पराक जय. प्लीज रिपीट. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक वाखाणात तो बोव बरो. ताच्या मनाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव बोव मोगाळ. ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्पराचो नव्यान बोडटा. इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब सर्वेस्पराक जय. फापसोली खायजां तो नव्या बरी करता. तांचे गायी बांदून तो पेकयता. नक्षत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायल्ल्या. दर एकाक तो नांवान वळखयता. जबाब सर्वेस्पराक जय. थोरांनी पोलिक्स्ती आमचो सर्वेस्पोर. ताचे जानवायेक मीत पेर ना. खालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा. नोस्तेऱ्यांक तोच जमनीर शेवटायता. जबाब सर्वेस्पोर जय. भाग्योंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका ओडवीक न्हय. तो म्हाका एक कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खुशेन हें काम हांव कोत्तां जाल्यार म्हाका मोजरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खोशे विणें हो कारबार म्हज्या आदीन केला जाल्यार म्हजी मोजरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हें तें फुकट परगडटा तातूंतूच म्हजी मोजरी आसा. सगल्या मनशां संबंदीन हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला.
अशोक्तांक जोडून घेवंक अशोक्तां बराबर हांवूय अशोक्त जाला. थोड्यांक पूण खोशे भाशेन ताणें जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव कोत्तां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमचो बोडलीक आपल्याचेर घेतल्यो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जोवा सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतरुणार पडलेली आसली आनी तांणी ताका रोकडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो पोरामूस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बशिल्ल्यांक ताचे सोयशीं हाडली. ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेट जाली आनी जिन्सां बासांच्या खूब बोल्लीकारांक ताणें बोरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसतले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे संगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच तांणी म्हणलें, सगलो लोक तुका सोदता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचूं या, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गलिलेयांत भोंवन तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन कोत्तालो आनी देंवचार काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिचेशनो, आयज कोण दिसू? सोनवार. पूण हें आमी मिस कोत्ता तें फाल्यांचें आयताराचें एंटिसिपेटेड संडे मास. आयज आमी परब कोत्ताले, उगडास कोत्ताले भाग्यवंताचो जे 16व्या शेंकड्यांत जियेले. खंयचे ते? जापानांतले. जपान. आनी ताचें नांव एकूच नांव आमकां मेळटा आनी जायत नांव आसात तांची. पॉल, मिकी आनी ताचे सांगाती. थंयसर जापानांत जायते भासांनी देवाचें उतर परगट जाल्लें. भगवंत फ्रांसीस शावेरूय पावलेलो आनी दुसरेय पावलेले. तांणी क्रिस्तांवपण थंयसर घातलेलें आनी क्रिस्तांव कशे लोक जियेतालो. पूण जापानाच्या सरकाराक क्रिस्तांचेर आड ताणें पिडापीड दिली आनी ताका 2 लाख लोक मेळ्ळो. क्रिस्तांव कशे दे आयडेंटिफायड पीपल. दे टॉर्चर्ड देम एंड किल्ड देम, मार्टर्ड देम. आनी थोडें कितें करून
थोड्यांचे दोळे कापून थोड्यांचे हात कापून कुडके करून मारले. आनी तांतले हे पॉल मिकी आनी ताची सांगाती आयज आमी ताचो उगडास कोत्ता. खंयसर घडलें? गोंयांतू जापानांत घडलें. ते देवाचे उतर पयर घडटाले. संदेशकार ते देवाचे उतर पयर घडटाले. देवाचे उतर पयर घडटाले ताका सत्या दिल्ली, तूं हें तुजें घेवन राव नाल्यार आमी सांगता तें तूं कर. म्हणजे क्रिस्तांवपण सोड आनी दुसऱ्या कुड्ड्या देवाचें बसण कर. ताका सांगलेलें ना तर तुमी मोत्तेल्यात म्हूण. दे चोज टू बी फेथफूल टू द लॉर्ड. देवाचे उतर परगडीत ते रावले. आनी जेन्ना सगळें एकठांय करून ताका मारपाचो वेळ पावल्लो जायत्या भासांनी जेजूचें मारयेचें नांव घेतलें. दुसऱ्यांनी म्हटलें सायबा म्हजो आत्मो तुज्या हातान दिता. कोणें म्हटलें हांव जाणा सायबा तूं आमच्या सांगात आसाय म्हूण आमकां बोट दी. हे भाशेन ते गोवाय जाले जेजूचे. जेजूक ताणें न्हयच परगटलो पूण जेजू तांचे मदीं आसा म्हूण दे विटनेस्ड. तांणी गोवायकी दिली देखूनच ताका मारले. आयच्या दिसा म्हज्या इश्टानो म्हणजे फाल्यांच्या दिसाक आमी दोतोनीचो दीस पाळटा. केतें कळ्ळें म्हणजे दोतोन म्हणजे कितें? देवाची वळख दिवप. देवाची वळख देव वळखीचो दीस तो. देवाची वळख दिवपाक हो कायदो कोणाचो? देव संदेशकारांचो. वळखी ना सगल्यांचो. बावतिजमाच्या दिसा आमी जेजूच्या त्रिपेट वावरांत वांटो घेतला. जेजू प्रोफेत, जेजू याज्ञीक, जेजू राय. जेजू प्रोफेत म्हूण आमी वांटो घेतला. आमकां खबर नासली धाकले बादशाह तेन्ना खबर नासली आमकां पूण आमी वांटो घेतला. दोतोन शिकोवप जावन आसा जेजूचे प्रवादीपणांत आमकां भाग आसा आनी हें भाग तर आमकां मेळ्ळां. आमी तें आमच्या जिवितांत तें आमी वेव्हारांत घालूंक जाय. वेव्हारांत म्हणजे कशें करतले हांव? सगळे आमी देव संदेशकार, सगल्यांक आमकां कायदो आसा. देखून बागेन पावलू कोरिंथकाराच्या चिठीन तो म्हणटा देवाचें उतर परगटूंक उपकार न्हय, तो म्हजो कायदो. आनी तो करिना जाल्यार म्हजें कोटा. बागेन पावलू आयज दुसरें वाचप केलां तातूंत हें सांगता. आनी आयज जेन्ना आमी हो दोतोनीचो दीस पाळटा तेन्ना आमकां दोनूय वाचपां पयलें आनी शुभ वर्तमान आमकां त्रासांक कश्टांची खबर उलयता. जॉब उलयता कसले संताप, कसले त्रास, कसले वळवडे. आनी थंय तुमी जॉबाक ग्रेस मनीस जो आसलो जायतें ताका आसलें. गोरवां, भाटां, भुरगीं जायतें आसलें. शेकी एक वस्त ताची गेली. शेकी ताका कोळ फुटलें पूण ताणें देवाचें उतर परगडपाचें सोडूंक ना. देवाक तो विस्वासी जावंक ना. जे पळय तुमकां सांगतालो पॉल मिकी आनी ताच्या सांगात्यांक ताका सत्य दिल्ली हें दवरात तो तें सोडात. ते विस्वासी रावले. जॉबूय आपल्या त्रासां कश्टांत ताचे बायलेन पुरायन म्हणलें आरे तूं इतले त्रास सोंसताय धडदिऱ्या आनी आजून देवाचेर कोंत उलयनाय, इतले त्रास तुका केले ना. ताणें सांगलें ना, ताणेंच म्हाका दिलें आनी ताणेंच व्हेलें, व्हड जावं नांव ताचें. हें ताणें म्हणलें. तो देवाक विस्वासी रावलो. देखूनच देवान ताणें सगलें पत्तें दिलें. आदीं आसलें ताच्याहून चड दिलें. ताच्याहून अदीक गिरेस्त ताका येलो. ताच्याहून अदीक भुरगीं ताका दिलीं. देवान दिलें, देवान व्हेलें, पवित्र नांव जावं ताचें अशें म्हूण ताणें म्हणलें. आनी शुभ वर्तमानांत प्रिचेशनो कितें मेळटा? जेजू हें देवाचें उतर परगडटालो. जेजूच्या देवाच्या उतराच्या परगटणेंत तो 3 वस्तू कोत्तालो. देवाचें उतर परगडटालो, तो पिडेस्त आसात तांकां बरी कोत्तालो, तांकां पेकवणी दितालो आनी पातक्यां आसात वायट आसात तांकां बक्षितालो. म्हजे इश्टानो आयज दोतोनीचो वावर आमी कोत्ताना जण एकल्यान जर ह्यो दोतोनीचो वावर खेरीतपणी आमचे संदेशकारांक कोत्तात, याज्ञीक कोत्तात, सगल्यांचो आमचो कायदो तर आवय बापायचो कायदो, सोमेस्तांचो आमचो कायदो, आमचें जिवीत सोंपें जावचें ना. हो वावर कोत्ताना जिवीत आमचें सोंपें जावचें ना. जेजूचो वावर कोत्ताना जेजूकूय आडखळ्यो मेळ्ळ्यो. आयज तो सिमांवच्या म्हणजे सिमांव आनी पेद्रू एकूच आनी आंद्र्याचो भाव तांच्या घरांत गेलो जुआंव आनी जाकोबाक घेवन थिंगा गेलो.
थिंगा वयतोच ताका उमलें सिंहाची सासमाय जोरान फणफळटाली म्हूण आडकोड ताका मेळ्ळी. तिका धरली, उठायली आनी बरी केली. ती ताचो परामर्श करूंक लागली. आनी शुभ वर्तमानकार म्हणटा, मार्क म्हणटा, सांजे वेळ जातोच, दीस दारेर पावतोच हाच्यावन मातशें काडो कसो जाल्लो. जायतो लोक, नगरभर लोक येवन त्या घरांत भरलो, चिकार भरलो. सगळीं देंवचार बशिल्ल्यांक, पिड्यांत आशिल्ल्यांक, दुयेंत पडल्यांक सगल्यांक घेवन येतालीं. जेजून ताका सगल्यांक बरी केली. आनी जेजूक ते राव म्हूण मागताले, राव राव, कित्याक मिलाग्री केल्यो न्ही, काय बऱ्यो वस्ती. जेजून कितें सांगलें जाणा तुमी, ह्यो आडकोळी जेजून सुटावय केल्यो आनी ताका राव म्हूण मागतालीं. जेजून कितें सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. प्रसंग म्हणजे देवाचें उतर परगटूंक जाय. आनी ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गल्ल्यांत भोंवन ताच्या देवस्थानांनी प्रवचन तो करतालो, देवचार काडटालो. म्हज्या प्रिचेशनो, जरी तर आमी सगळीं देव संदेशकारां हे तिनूय वावर करूंक जाय जेजून केल्यात ते. दुयेंत आसा त्या मनशाच्यान देवाचें उतर आयकून घेवपाक जायना. तो म्हणटा, तुमकां जर हांव दुयेंत आहा, म्हाका पयलीं म्हणजे पिडा जाल्या, म्हाका म्हजें दुयेंसूच बरें जावपाक जाय. जेजू कितें करतालो, तांकां बरी करतालो. आमी करूंक जाय, आमी बरी करूंक जाय. आनी दुसरें कितें करतालो, पातक्यांक तो बोगशितालो. आमी बोगसूंक जाय. तर संदेशकार तूं जातलो, ताणें हें करूंकूच जाय, बरी करूंक जाय. देवाचें उतर परगटच्या आदीं आमी ताका पेकोवणी दिवंक जाय. पेकोवणी म्हणटात ती नुस्तें कुडीचीच, ओतम्याची पेकोवणी आसा. जायतो लोक ओतम्यांनी दुयेंत आसा. ही पेकोवणी दिल्या शिवाय, ताका शांती आनी कुशालकाय हाडल्या शिवाय ताच्यान देवाचें उतर परगटूंक जावचें ना. आनी थंयसर बोगसणे आसल्या शिवाय ताका शांती काळजान मेळची ना. देवाच्या उतराक थंयसर पाळां लागची ना. तर म्हज्या इश्टानो, आयच्या दिसा फाल्यांचो दीस आमी पाळटना दोतोनीचो देव वळखीचो आमी मागुया. जेन्ना आमी दर एक देव संदेशकार साबाई आमच्या आपोवणे आमी वळखून घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागुया. दुसरे सुवातेर हें देवाचें उतर आमी परगटूंक जाय. आनी देवाचें उतर परगटूंक हो आमचो कायदो न्हय फायदो. कायदो तें केल्या शिवाय आमच्यान आमकां क्रिस्तांव म्हणपाक जायना. हांव क्रिस्तांव म्हणल्यार जायना. क्रिस्तांवाचें काम जेजून केलें तें. हांव क्रिस्तांव जेजू कितें काम केलें, सगळे सुवातेर प्रसंग केलें, देवाचें उतर परगटलें. आनी तिसरे सुवातेर देवाचें उतर परगटतना हे तिनूय वस्तू आमी करूंक जाय. देवाचें उतर परगटूंक जाय, पेकोवणी दिवंक जाय, बोगसूंक जाय. आनी तेन्नाच आमी खरेंच आमच्यानी म्हणूं येतलें, हांव देव संदेशकार, हांव क्रिस्तांव. हेंच भाग आमकां फावो जावंक आमी मागुया. आनी हें काम आमी करूंक जेजूचें आमकां काळजी दी, आमकां भलायकी दी, आमकां वायटांतले मेकळे कर. सदांच आमकां कुडी आत्मेचे भलायकेन भर, शांतीतायेन भर, कुशालकाय दी म्हूण मागुया. आमी देव संदेशकार, आमकां आपोवणी आसा. तर ह्या वेळार आमी भावार्थाचे मनीस कशे भावार्थ आमचो वाडोवंक चडोवंक सगल्यांनी बराबर म्हणुया. सत म्हणटा देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमचे सुमयाक. तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मुरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुचार झुडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासण्याचें जिवीत. आमेन. म्हज्या प्रियश्टानो, हें काम सोंपें न्हय, खरेंच अवघडटें. देखूनच ह्या वेळार देवाचो आदार मागून, देवाची कृपा मागून आमच्यो गरजो थोड्यो बापाक सांगुया. आमचो पाप साहेब बिस्म साहेब यादनीक तशेंच मोटवाशी आपल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती पोरजेचो बावाड वाडूंक जबाबदारेन वावुरता. ताच्या वावरान तांकां आडकोडी येता तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आयक आमचो तालो, भक्ती माता उलो
आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जुटी चलयतना आपली खरी जबाबदारी आपले पोरजे सवें कितें तें वळखून घेवंक सोमेस्तांक फावो जातल्यो सवलती मेळून दिवंक आनी ओदूक करून ह्या संकोश्टाच्या वेळार गरजेवंताच्या आदाराक पावूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. भुरग्यांक मुळावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबानूच आवय बापाय वरवीं मेळटा. दर एका आवय बापायक आपली जबाबदारी वळखून घेवंक आपल्या भुरग्यांक जेजूची वळखी बराबर बऱ्या तत्वांनी वाडूंक भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. देव संदेशकारां तशींच शाळेंत शिकयतलीं शिक्षकां आपखुशेन भुरग्यांक जेजूची वळख दिवंक वावुरतात. क्रिस्ती धर्म शिकवणेच्या केंद्रांत फावो जाल्ल्या तरेकवार उपायां वरवीं तांणी जेजूची वळख मोगान भुरग्यांक दिवंक आनी वर्गांत तशे वर्गा भायर आपल्या जिविताचे चालींतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आयज आमी धर्म प्रांतीक जेजूचे वळखोलीचो दीस आमच्या गोंयांत समारंभता. क्रिस्ती धर्म शिकवणेचें केंद्र सोमेस्ताच्या भावार्थाची आकारणी करूंक आनी जेजूचे वळखेन भुरग्यांक वाडोवंक वेगवेगळ्या उपाया वरवीं ती बारी वावुरतात. केंद्रांत वावुरतल्या आनी तशेंच हो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां आदार सहकार दितल्यांक उर्बा आनी पवित्र आत्म्याची गोठाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्यो खाजगी गरजो आसात, लसो दोगूय रावन बापा फुड्यान घालुया. सुर्गीच्या मोगल बापा, सगल्यो आमच्यो गरजो तूं वळखताय. एक एक गरज तुका थावी. सगल्या आमच्या गरजांचेर तुजी काकूची नदर घाल आनी आमी सदांच तुजे कुशी प्रमाणे चलूंक. आनी आयचो दीस देवळकीचो दीस पाळटना आमी खरे संदेशकार कशे तुजें उतर परगटूंक तुजें खरें गोंय जावंक तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. भेटवणेच्या वेळार गीत घेवया C38.
म्हज्या भयण भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सूर पुर्विदार देव बापाक मन तातुसली जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेकी पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्पराच्या मोगाळ बापा, आमच्या रुसणारा वो उंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे पुरी आमच्या सोक्त कुडीच्या पोसणांक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासण्याच्या जिविताचें पोसण जावं दी. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरपुर्विदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय आमी तुका जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कुशना मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक सासणाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गींची. देखून आतां सगल्या देदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 दोलबऱ्यांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरोन सुसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कोरेऱ्याचें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगड्यासाक कुरात. भावार्थाचो गोड पुरगटुया. सुमया जेजू, आमी ओंडो खाता आनी हे कालसींतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगले यत्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून वेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचेय काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळ सोडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांचीय दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बेगीन जुजे तिच्या पोती सांगाती, बेगीन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत आहा तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता
तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सुरपोदवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देव कितलो मोगाट आपल्या पुताक धाडून आपल्या पुताच्या जिवितांत आमकां भागीदार केल्यात आनी आमी जण एकल्याक देव संदेशकार जावचें देणी दिलां. हें आमी बरे भाशेन करूंक जेचे खरें गोंय जावंक आमकां आदार मागून जेजून शिकयलें प्रार्थन घेवन त्या सुर्गींच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान नोतरिकता. तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाखातांतली वटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबीं आसूं. एकामेकाक मायमोगान जेजू शांती भेटोवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता बाबाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्मेच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतलीं आनी सोर वायटांतलीं आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाडूंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोयशिल्लीं वेगळीं सोडूंक कोणीच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमुन्यांचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरचिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोमियाच्या वेळार गीत घेवया D43 पेज 71.
प्रयत्नूया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालसींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सुरवणी खातीर सुफोड कर. होच जो आमचो संतोश. तेच परी खरें गोंय जावंक तूं आमकां काळजी दी, तूं आमकां बोड दी. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. मातशें बसात. फाल्यां सकाळची मिसां अशीं आसात 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी ताची मांडावळ करूंक झोन 13 आल्तो गिमारायश आनी फुडारी मिरा फेर्नांदीस आनी फ्रांसीस जॉर्ज. झोन 14 चर्च स्क्वेअर फुडारी फेर्नांदा वालिश जुलियस फेर्नांदीस. 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन फुडारीपण चलोवंक झोन 15 आत्माराम बोरकार रोड आनी फुडारी मार्गरीता मेदोंस आनी एनी फेर्रांव. झोन 16 दादा वायदिया रोड आनी फुडारी रिचर्ड मिनेझीस आनी आल्सिरा फेर्नांदीस. ते उपरांत फाल्यां भुरग्यांचो पयलो कुमन्यांव पयलो भाग आनी कुमन्याची ही संभ्रमणी जातली 10:30 वरांचेर आनी सांजे मीस आसतलें 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी फुडारीपण चलोवंक झोन 17 बोका de Vaca आनी फुडारी वेरा लोब आनी सेंड्रा बर्गांस. झोन 18 MG रोड आनी IC चॅपल फुडारी रुबन कार्वालो आनी हिल्दा रोड्रिगेश. दर सुमानांत 2 दिसा सकाळचें मीस आसा 7:45 वरांचेर 7:45. सोमार बुधवार आनी शुक्रार कोंकणी भाशेन, मुगडार ब्रेस्तार आनी सोनवार इंग्लीश भाशेन. सोनवारा दीस सकाळचें मीस जावचें जावन सांजेय मीस आसतलें. आयताराचें मीस कशें 5:30 वरांचेर आनी जबाबदारी घेवंक झोन 19 HS रोड आनी फुडारी विजया गोमिस आनी एंटनी de Souza. झोन 20 SV रोड आनी फुडारी बार्नाबे पिंतो आनी रुजारी फेर्नांदीस. आयतारा दीस सकाळीं 7:30 वरांचेर मीस आनी फुडारीपण चलोवंक झोन 1 मोंतपियो आनी फुडारी जोकीम फेर्नांदीस आनी वेरा मिनेझीस. झोन 2 सकयट हावस फुडारी इफिजेनिया वाज आनी क्लारा नॉर्टन. 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस आनी फुडारीपण चलोवंक झोन 3 गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स फुडारी नेल्सन फेर्नांदीस आनी क्रिसेल्दा रोड्रिगेश. झोन 4 दुदर्शन फुडारी आर्नाल्दो कार्म लोबो आनी रुना तावरा अगरवाल. 10:30 वरांचेर भुरग्यांच्या पयल्या कुमन्यांचे मीस दुसरो जमो 10:30 वरांचेर आनी सांजे मीस आसतलें कोंकणी भाशेन फुडारीपण चलोवंक झोन 5 माला फुडारी बेर्ता फेर्नांदीस आनी लुसियान मेंदीस. झोन 6 पोर्ताईश फुडारी मारिना दियेश आनी एडवर्ड मिनेझीस. म्हजे इश्टनो, फाल्यां पयलो कुमन्यांव भुरग्यांचो आमी तांचे पासत तांच्या आई बापाय पासत मागुया. तांचे सुबाम बेसांव घालूंक खरें गोंय कशें ते जेजूचे तांचे सदां काल जिवंक आनी तांकां आमी आमच्याय मागण्यांचो तेंको दिवंक वावरुया. जे कोण फुडल्या आयतारा दीस 14 कुमन्यांव घेतले त्या भुरग्यांक कुमसारां जातलीं. हो संदानाचो संस्कार जातलो सोमरुतेल्या 12 ह्या म्हयन्याचे 5:30 वरांचेर सांजे. त्या प्रमाणे तुमी तयारी करूंक वावुरचें. तुमकां एक मागणी आसा तें म्हणल्यार सेंट जोझफ वाज हाचे कॅलेंडर्स आसात ते हांगासर आसात. तुमच्यानी आतां मीस जाल्या उपरांत पर्यंत व्हरूं येतात आनी उदारपणान ते तुमी घेवचे आनी तुमचे देणगी दिवची आनी ह्या 5 दिवसाच्या देवसां पासत आनी तेच्या बऱ्या वावरा पासत ते वापरतले. देव बरें करूं, देव बरी सांज दिवं, देवान तुमचेर बेसांव घालूं. उबी रावुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकल्यो बागात. सर्वेस्पो तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन.
आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मोयपासान आनी काकलुतीन वागूं. आमेन. दुलोबाईन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. आनी सोर पवित्र देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्मेचो आशिर्वाद तुमचे दिवं आनी तुमचे सोवें सदां आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन जेजूचे कोरे गोंय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया F20 पेज 95.